Hello and welcome. You're watching Goa 365 News now. I'm your anchor Anjali Agya and I'm here to bring you the stories shaping Goa, India and the world. Let's take a quick look at the headlines. Sakorda locals demand probe into alleged 2.46 rupee lakh panchayat scam over gutter cleaning payments. Yellow alert for Goa as Arabian Sea weather system brings rain, thunderstorms and gusty winds until October 21st. And we begin with our top story for the day. Tensions rise in Sakorda as locals accuse the panchayat of rupees 2.46 lakh scam over gutter cleaning payments, with panchayat members demanding an investigation and citizens grilling officials in Gram Sabha meetings. The village awaits clarity on alleged fund misuse in the dispute that's shaking community trust. Tensions rise in Sakorda as locals accuse the panchayat of rupees 2.46 lakh scam or gutter cleaning payments, with panchayat members demanding an investigation and citizens grilling officials in Gram Sabha. The village awaits clarity on alleged fund misuse in a dispute that's shaking community trust. Residents of Sakorda have raised serious allegations of financial irregularities involving rupees 2.46 lakh in the Sakorda Panchayat's payments for gutter cleaning and bush cutting. Two Panchayat members, Mahadev Shetkari and Darshana Mapari, have called on the Director of Panchayat to launch a thorough investigation and urge the Gram Sabha to clarify the matter. During a well-attended Gram Sabha on October 5th, locals grilled the Panchayat Secretary and members over questionable expenditure. However, unsatisfactory answers led to the meeting being adjourned to the following Sunday. When the session resumed on October 12th, the Sarpanch revealed that the Panchayat had filed a complaint against the Secretary for fund misuse. It was also disclosed that the Sarpanch had shared an OTP to clear payments under the Secretary's instruction, raising questions about procedural lapses. साकोड्या ग्रामसभेन मोठो आवाज जाल्लो फाटल्या दिसांनी आनी भ्रष्टाचाराचेर आमी एक प्रश्न उचललेलो. सो सध्या तुमकां जस्ट मातसो एजेंडा सांगता. हे प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें कारण म्हणजे पयलो मुद्दो म्हणजे आमचो जो सरपंच आसा कळ्ळें, तिणें आमच्या अख्ख्या साकोड्डेच्या लोकांक तशेंच गांवच्या अख्ख्या लोकांक आनी तशेंच गोंयच्या सगळ्या लोकांक तिणें मिसगायड केलें आनी फटयलें आनी सांगलें की ग्रामसभा पोस्टपोन करतली म्हणून. दुसरो आसा इनवॉल्वमेंट. ही जी सरपंच आसा तिजो फॉर्जरी जाल्या हांगा आनी ती स्वता तेंच्यांनी पंच मेंबरांनी एक्सेप्ट केल्या थंय जे रुलिंगान आसा तेंच्यांनी. सो ती फॉर्जरी उगडकीस हाडपाक आमी आयज हांगा आसा. म्हाजो एक सिंपलसो क्वेश्चन आसलो. 5 मायग्रंट्स म्हणजे परप्रांतीय जे लोक आसा तेंच्यांनी थंय काम केलें आनी तेंच्या नांवार वाउचर इशू जाल्या. ते कशें जालें आनी हे कोण लोक हे फक्त तेंचे कडेन मागलेलें. तितून हे शिरीष देसाय म्हणून सांगल्या सारकें. शिरीष देसाय जो डेप्युटी सरपंच एक्स डेप्युटी सरपंच इन दीस टर्म तेणें सांगलें आनी तेणें वचून स्वता जावन BDO कडेन कंप्लेन दिली आनी BDOक सांगलें की कितें तरी भ्रष्टाचार जाता. सो स्वता जावन भ्रष्टाचाराचें एलिगेशन स्वता सेक्रेटरीचेर घातलें. ओके. सो जेन्ना भ्रष्टाचार जाता ते म्हाका अशें दिसता की ताका स्वताक खबर ना काय जर सेक्रेटरी जो आसा तो पंच आनी सरपंचाक घेवनूच आनी तिसरो मेंबराक घेवनूच तो ते वाउचर इशू करपाक शकता. जेन्ना हो क्वेश्चन परत जेन्ना आमी ग्रामसभेक विचारलो तेन्ना सरपंचान स्वता जावन एडमीट करून सांगलें की बाबा हय आमी स्वता जावन ते OTP शेअर केले. 7 फावटी OTP येयले, 7वी फावटी शेअर केले. सो हे एक पयलो मुद्दो जालो. सो पयलीं म्हणजे की तिणें आमच्या अख्ख्या साकोड्डेच्या लोकांक प्लस गांवच्या आनी गोंयच्या अख्ख्या लोकांक तिणें मिसलीड केलें आनी फटयलें अख्ख्या स्टेजी मुखार आनी अख्ख्या प्रेस मिडिया मुखार की आपूण ग्रामसभा मागीर घेतली म्हणून. आनी आज पर्यंत नवी डेट आमकां मेळिल्ली ना. दुसरी गजाल इनवॉल्वमेंट ऑफ फॉर्जरी ऑफ द सरपंच एंड द सेक्रेटरी. कळ्ळें. आतां तुमकां हांव सरळ सांगता. कितली तेंच्यांनी ना म्हणो कितेंय म्हणो कशें कितें करता ते करूं, बट आमकां खबर आसा. हांव एक प्रूफ तुमच्या मुखार स्वता घेवन येता. हो वाउचर हांवें डावनलोड केला. ओके. पळया तुमी. हेजेर सायन्ड बाय संदीप ईश्वर हलियाली सेक्रेटरी, डिजिटल सायन आसा तेजी, आनी संजना बिगो नार्वेकर आनी तेज्या वयर प्रकाश बी नार्वेकर. ही 3 नांवां आसा. हे प्रकाश बी नार्वेकर जो आसा तो आमच्या सरपंचीचो देर. सो दीस इज डायरेक्ट कॉन्फ्लिक्ट्स ऑफ इंट्रस्ट. कितें आसा ते प्रूफ कोर्टा कडेन आमी ऑलरेडी मागलां की बाबा कितें आसा ते बेगींतल्या बेगीन प्रूफ करचें. हें एकूच बारीकशें प्रूफ 24,000-25,600चो एकूच वाउचर हांव तुमच्या मुखार घेवन गेला. हें फक्त ह्या ह्या 6 म्हयन्याचें किंवा आतां 2 म्हयन्याचें. पंचायताची टर्म सुरू जाल्यार ऑलमोस्ट आता 3 वर्सां जाली. एकूच जर इतलें जर विदीन 6 म्हयने जेन्ना हांवें फायंड आउट केलें तेन्ना जर म्हाका हें मेळपाक शकता जाल्यार म्हाज्या RTIच्या इन्फॉर्मेशनान म्हाका आनी कितकें मेळपाक शकता. सो 100% देर इज कितें तरी भितुरल्यान हेंचे भितुरल्यान कितें तरी शिजता. आतां हे सरपंच आनी पंच जे आसा रुलिंगांतले
हे आनी हो सेक्रेटरी हितून खंय ना खंय आमच्या लोकांची दिशाभूल करता. जाता तितल्या बेगीन साकोड्डेच्या लोकांक न्याय मेळपाची गरज आसा सध्या. पयलीं दिल्ले प्रश्नांचे उत्तरां तांच्यानी सविस्तर दिवपाक जाय. सो तुमकां ग्रामसभा जाय जाल्यार एक व्हिडिओक बीन कंप्लेंट दिवची पडटा की ग्रामसभा जाय. व्हिडिओ कंप्लेंट बी आयज मिडिया म्हणजे कितें, पयलीं एक अक्षर पुर्तुगेजाक वाचपाक कळनासलें, लोकां कडल्यान वाचून घेवन ते कितें अर्थ काडून ताचेर दखल घेताले. ऑफिशियल लेटर जाय ना, पेपरांनी भरला आनी परत रिटर्न दिवपाक जाय तांकां. हे ऑफिसर कसलो तर तो कितले फावटी जाली, दोनदा पोस्टपोन जाली. Despite ongoing scrutiny from citizens, the secretary refused to clarify the matter, citing the ongoing complaint against him. The dispute centers around 7 vouchers totaling rupees 2.46 lakh, which locals allege were improperly paid in collusion with Panchayat officials. Krishna Naik, Manish Parab and Vaishnavi Sargavkar for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. Tempers flared at the Bori Gram Sabha as villagers clashed with the Panchayat over road widening, hill cutting and mounting garbage issues. While the Panchayat insists the road project is to ease congestion, many allege it's a cover to boost FAR and benefit builders. The debate got heated. Here's what went down. रेजोल्यूशन घ्या मरे चोरियां कित्याक करता चोरियां रेजोल्यूशन घ्या न्हू पंचायती ताका ऑर्डर दिया न्हू ऑर्डर दिया न्हू पंचायतीच्यान माती विकता म्हणून सो गार्बेज प्लांटाचेर हांगा बायसोकलान तुमुलदाजीन जागो दिल्लो आसा थंय प्लांट करपाचें फायनल जाल्लें आसा. तेजो दुसरो आसा तो बॅड कंडिशन रोड्स इन विलेज जे इंटरनल रोड आसा ते काबार जाल्या ताका लागून पॉयंट घातलेलो. ते पॉयंटाचेर आमी सांगलां की जाता तितले बेगीन हे रोड आसा ते सारके करचे. तेजे नंतर तिसरो आसा तो वॉटर स्कॅर्सिटी इन बोरी विलेज, जे उदकाचो इश्यू जो आसा हो उदकाचो इश्यू अजून पर्यंत सॉल्व जाल्लो ना बोरी गांवांत. आनी तितूंत भितर सुभाष फळदेसायान फाटल्या दिसा एक स्टेटमेंट केल्लो की 60% उदकाचोच पयसो गव्हर्मेंटाक रेव्हेन्यू येता, 40% लोक उदक चोरता. हे असो स्टेटमेंट त्या टायमार जाल्लो. तर हांव हेजेर पंचायतीक एक रेजोल्युशन घेवपाक लायलां की आमचे गांवांत जितले पायपलायनी फुटल्या बारीक बारीक जावं कितें फुटल्या तितले हे PWD दाखोवन दिवचे आनी जाता तितले बेगीन हे सॉल्व करून घेवचे. तेजे नंतर हिल कटिंग जो बोरी मिरगां जो नवदुर्गा देवळा कडल्या फाटल्यान जो हांगा रोड वयता पुला कडेन भायर सरता हे रोडार रोड वायडनींग जाता. तशेंच गांवांत जितले रोड वायडनींग जावपाक जायना ताका लागून एक पॉयंट घातलेलो जे हिल कटिंग फाटल्या दिसांनी जाल्लें आनी तेजेर हांवें सविस्तर व्हिडियोय काडून GP न्यूजाचेर घातलेलो आसा. आतां ते हितून कितें ते सरपंच म्हणपाक लागलो की बाबा रोड वायडनींग जावपाकूच जाय. तर हांव म्हणटा की जेन्ना बोरयांत हो जो मेन जो एक्झिस्टींग जो रोड आसा तो वायडनींग जावपाक चालू जाल्लो आसा तशेंच दुसरो फाटल्यांतल्यान आनी एक रोड घालपाक प्रपोजल तेणी घातलेलो आसा. म्हणजे बोरी गांव हो फक्त रस्त्याकूच काबार करपाक सोदता हो आमचो एक सामको प्रश्न आसा. कित्याक गांवांत घरां आसा लोक रावता आनी अशें जर रस्ते जाले जाल्यार गांव काबार जातलो आनी दोंगर तरी सामको सोंपतलो. जे दोंगरार रानटी जनावरां आसा तेणी खंय वचप. तुम्ही तर अशेंच तर दोंगर काबार करीत रावले रस्ते पावून रस्ते एकदां पावले प्लॉट जावपाक लागता प्लॉट लागले म्हणून काबार सगळे. तर ताका लागून हांव म्हणटा की बाबा तो रोड वायडनींग जावपाक जायना. आमकां इंटरनल रोड्स नाका वायडनींग अल्टिरियर मोटिंग ते इंटरनल रोड्स कित्याक सोदतात ते प्लॉट करूंक आनी FIR यूज करूंक ते इंटरनल रोड वायडनींगाचेर तुका FIR यूज करूंक जाता एंड वील अपोज इट. आमकां नाका ते इंटरनल रोड्स. Here's what the Sarpanch had to say after the Gram Sabha. सभेक खुबशे टॉपिक येयले तितून भितर एक टॉपिक आशिल्लो गार्बेजीचो. गार्बेज हो मोठो इश्यू आसा. आमकां ऑलरेडी कॉम्युनिटीन जमीन दिल्ली आसा आनी त्या जमनीचेर आमी डिमार्केशन करून तो गार्बेज प्लांट हो करतले. सो सेंट्रलच्यान ते आमकां पयर थोडे येयल्ले डिपार्टमेंटाचे लोक येयले तेणे पळोवन गेल्यात जागो पळोवन गेला सगळें केला तेणी आनी आमकां सांगलें तेणी बेगिनात बेगीन डिसेंबर पयलीं करून दिता म्हणून. सो हो एक इश्यू जालो. आनी दुसरो म्हणल्यार हो जो आमचो मेन रोड आसा हो सदांच कंजेस्टेड आसता. सांजचो सकाळचो सदांच ब्लॉक आसता. आनी आमी जेन्ना सगळ्यांनी ठरयलें की वयलो रोड मिनींग रोड आसा पळय तो वायडनींग करतले तेन्ना कोण तरी म्हणपाक लागले बेश्टे हे इलिगल हिल कटिंग हे इलिगल हिल कटिंग आनी थंय क्रिमिटोरियमा खातीर लेवलिंग केल्लो असो एक स्पॉट. आनी हे इलिगल हिल कटिंग कांय ना हो रोड आमी बरेपणान सगळे लोकांक जाय म्हणून केल्लो आसा.
एक दोग जाण उलयतले आपल्याक नाका रोड आनी बेश्टी मेळटा ती जर हें घालतले जाल्यार तेंचे आमी सोसून घेवचे ना आनी आमी असली मनशां कॅरी करना आमी कशेंय जर आमची सगळी टीम आसा 13 जाणांची ती आमची एकमतान तो रस्तो वर्क करतलेच करतले आनी बाकीचे जे डेव्हलपमेंटल वर्क्स आसा पळय तीय करतले कोणेय कसले मोठे ऑब्जेक्शन आसूं लोकांक जे बरें जाय ते आमी करतलेच. Krishna Naik, Subhashish Govekar and Omkar Deshprabhu for Goa 365. We'll be back in just a moment with more updates. Don't go anywhere. You're watching news now on Goa 365. Welcome back. Today, devotees gathered at the chapel of Our Lady of PT, Monte Hill, Madgaon, to celebrate the feast of Noce Senora di Piedad with great devotion. The main celebration was led by Father Albano Fernandez, marking a day of faith and community spirit. पहिले स्वातेर आमी देवाक दिन वाचता आमी सायबीण मांचे हे परबे समयार जूड आनी ताचो घोराबो आनी ताची भुरगीं आदार दिला ताणें हे फावटी परब समारंभाक आमी न्हू सायबीण मांयक खरेंच देवाक दिन वाचूंक जाय तिच्या देण्या खातीर ती आमच्या कुटुंबाची राणी आनी ती आमकां आमचें कुटुंब भावार्थान मोगान आनी भरवेशान जिवंक खेरीत भाशेन आमकां ती एक नमुनो आनी हेंच कितें आज आमी नियाळ्ळां 9 दिसांची तयारी करून आज परबेचो विशय तोच की आमच्या गोराबे समुदायो आनी पवित्र सभा आमी भावार्थान भरवेशान मजबूत करूंक गोठाय आनी हे फेस्त आमच्या ऑक्टोबराच्या म्हयन्यांत आमी हांगासर एक पारंपारीक एक संवय सांबाळून भावार्थान समारंभ तेन्ना आमच्या गोंयांत एक बरी संवय आसा सायबीण मांयची भेट आमी घरांनी व्हरतात आनी सायबीण मांयची भेट घरांनी व्हरप म्हणजे आमकां एक भरवंसो आमकां आदार तिचें आसणें आमच्या कुटुंबाक एक गोठाय अशें जावपाक जाय आनी असले मनान आमचे सायबीण मांयची भेट आमच्या कुटुंबान आमी स्विकारूंक जाय एक जें कितें बरें आमच्या गोंयांत आमी सांबाळलेलें आसा तें पूण कांय फावटी दूख भोगता की ही पासून समारंभणी जायते जाणांक एक भायली समारंभणी जाल्ली आसा ओत्मीक नवसन्नीची न्हय सायबीण मांयक वतात तेन्ना चड ध्यान मन खावपाचेर आमी यात्रिकांनी कितें सांगल्यार पासून तें तांच्या मनार तें बसना थोडे फावटी सायबीण मांयक मान पासून दिश्टी पडना घडये जायत कांयच्या ती व्हरप तांगेरसून आमगेर येता जाल्यार तें नाका म्हणप सायबीणूच नाका म्हणप आनीक दुस्मान कांय कितेंय आसा जाल्यार तातूंत तें बरेंपण हाडपाचें तेय उपाय घेवप ना आनी आज असलें सांगल्यारूय जायते जाणांक तें वांकडें वायट दिसता तो सांगून कोण आनी कितें आसा पूण आमच्या धर्मीक भावार्थान जी शिकवण आसा आनी सायबीण मांयच्या बाबतींत ती आमकां फावो जाल्या ती म्हाका दिसता आमच्या कुटुंबांनी आनी हे बरी एक संवय आसा तातूंतल्यान ती आमी जियेंक जाय आनी पाळूंक जाय तर म्हजें एक काल विनवणी सायबीण मांय आमच्या घरांनी हाडटात जावं तिका आमी जायते नांवांनी उलो करता पूण ती सायबीण मांय आमकां बरवंसो आमकां गोठाय आमकां बोड आमकां जेवसी व्हरता हें उडकून बरे भाशेन भावार्थान सायबीण मांयची भेट कुटुंबांनी स्विकारची आयज घडये थोड्यांक चड जालां मांय पाय आनी गरजे भायर थोडे फावटी न्हू मायन पायन केलेले मोगाचे सॅक्रिफायस सोंपी पूण तूं सांगता तें खरें इट्स व्हेरी सॅड दुखाची गोश्टी खरें म्हणल्यार न्हू अशें आमी खरेंच करूंक फावना खरो मोग म्हणटात तो उतरांनी न्हय पूण कोरन्यांनी दिश्टी पडटा पूण तांचे दोळे उगडचे म्हणून मागता जायते बाडी माय पाय जाणटे पिराय सोंसतात हालसिलांनी आसात घडये थोड्या भुरग्यांनी तांकां घडये आपल्या फायद्या प्रमाणे करून केलां घडये जायत जाल्यार ताणें तें ओळखून घेवचें ना आपली माय पायची सेवा करची ताणें त्याग केल्यार तांकां ताचो बरो इनाम दिवचो म्हणून आमची विनंती. Ramesh Naik Raut, Lindsay Menezes and Arun Naik for Goa 365. And finally, turning to the weather, a weather system over the Arabian Sea and Lakshadweep is gaining strength and is expected to bring wet and windy conditions to Goa over the next few days. The IMD has issued a yellow alert for Goa until October 21st, warning of light to moderate rainfall. Thunderstorms with lightning and winds reaching up to 50 km per hour will mainly affect South Goa. Let's take a closer look at what to expect. The low pressure area currently over the southeast Arabian Sea is likely to turn into a depression within 24 hours. This will cause more clouds and rain over the region. Temperatures will hover around 33 degrees Celsius during the day and about 26 degrees at night. Though dry weather was seen in Goa recently, things will change soon as this system moves closer. While there is no fisherman warning for the Maharashtra-Goa coast, rough seas with strong winds are expected along the coasts of Kerala and Karnataka, as well as the Lakshadweep and Comorin areas. Fishermen in these regions are advised to avoid going out to sea until October 23rd for safety reasons. Heavy rainfall may cause waterlogging and traffic jams in parts of Goa,
especially in low-lying areas like Panaji. There's also a risk of flash floods, landslides, and damage to crops and homes. Residents are advised to stay cautious, avoid unnecessary travel during heavy rain, and follow safety instructions from local authorities. Yellow alert until October 21st. Light to moderate rain likely across both districts. Thunderstorms and gusty winds likely in South Goa. Local flooding, traffic disruptions, and power outages possible. Residents urged to follow safety precautions. Rough seas near Kerala, Karnataka, and Lakshadweep. Fishermen advised to stay ashore until October 23rd. Maximum and minimum temperature for Monday, 34 degrees Celsius and 26 degrees Celsius. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. That's all for today. We'll be back tomorrow with more stories that matter. For in-depth reports and exclusive coverage, visit our website at www.goa365.tv and don't forget to follow us on Instagram and Facebook at Goa365TV. From everyone here at Goa 365, we wish you all a happy and safe Diwali. Stay informed, stay safe, and we'll see you again tomorrow right here on Goa 365.